शिरोडा निरंकालचो महेश अंकुश पवार हो कातकरी समाजातलो युवक ITI वेल्डर म्हणून यशस्वीपणान शिक्षण पुराय करपी पयलो युवक। अर्थीक आनी शैक्षणीक नदरेन फाटीं उरलेल्या समाजांतल्यान तेचें कौतुक जाता। महेश सांगता शिक्षणाचो ध्यास आसलो पूण घरची परिस्थिती तशी नासलीच। ओली जमीन, नळे नासलेले पाखे, धड लायट ना अशा वातावरणात शिक्षकांनी खूप मदत केली। निरंकालच्या वानरमारे वस्तीत कातकरी लर्निंग सेंटर चलोवपी संवेदन केंद्राच्या दशरथ मोरजकरान ITI करपाक सांगलें। ताका लागून हे यश मेळप शक्य जालें। महेशान आपली जिणे काणी सांगली। म्हाका शिकपाक खूब त्रास जालो। चडशें म्हाका दसरथ सरान, नमन भावे टिचरी, माधवी टिचरीन खूब मदत केली म्हणून हांव हांगा पावलां। ITI पास जालो तूं कितले फोर टुवेल कितें मार्क्स मेळ्ळे म्हाका 412। हय। आतां कितें फुडें कितें करपाचें ठरयलां? फुडें आनी एक वर्स शिकता। आनी शिकपाचो हा? हय। आनी शिकता ते वयता आतां दोग जाण वयता। आनी वयता हय। पूण तूं पयलो? एकूच गेल्लो मागीर म्हाजे मना आनी शिकपा येयलें म्हणून हांव आनी एक वर्स शिकता। आनी एक वर्स शिकतलो हय। मागीर कितें काम करपाचें। काम करतलो। हय। सो तुका शिकपाक शिकपाक ना कसलोच प्रॉब्लेम ना? प्रॉब्लेम तेच सांग मरे। घराचो प्रॉब्लेम, बूक सकयल दवरले हे चिकोल जाता, चिकोल बुका बी चिकोल लागता। भिजना आशिल्ले पावसान? भिजताले पावसा बी सकयल दवरले ओले जाताले बूक। लायट आसताली तुमकां? त्याच पद्दतीन शिकलो तूं? त्याच पद्दतीन मागीर हांव तशेंच करून हांगा शिकलो। आनी जे तुमचे सपोर्ट कोणाचो मेळटालो तुका? सपोर्ट सरांचो, आवय बापायचो आसलो म्हणून हांव हांगा पावला। सपोर्ट आशिल्लो? खंय तूं शिकलो? पयलो हांव इस्कुला वयतालो हांगा शिगणार। कितले पयसा? प्रायमरी स्कूल? हय, चवथी मेरेन। मागीर 5वी हॉस्टेलान गेलो म्हापसा। हय, थंय 2 वर्सां शिकलो। मागीर कोवीड येयलें। कोविडासून येयलो मागीर मडगांव गेलो। थंय 1 वर्स शिकून मागीर परत हांगासर येयलो गनर हायस्कुलाक। मडगांव तूं कोणा कडेन रावतालो सर? थंय एकटे आसली सारा म्हणून तिजी वळखीची आसली तेंचे कडेन आसतालो। थंयसून हांगासर येयलो गणनाका। थंय 1 वर्स कितें शिकलो मागीर मन लागनासलें शिकपाक। मागीर मदीं 1 वर्स सोडलें। 1 वर्स सोडलेलें? हय, मदीं। पूण परत मागीर दसरथ सरान सांगलें की ITIचो। कोण दशरथ? ट्युशन घेता तो। खंय ते? केरीसून येता। तेणें सांगलें ITIचे थोडे सर येयल्ले तेंच्यांनी सांगलें पयलीं 4 जाणां कितें बरोवन पळया ITI। मागीर 4 जाण ते अर्दे गेले मागीर हांव एकटो उरलो तितूंतलो। कसलो कोर्स केलो तुवें ITI? वेल्डराचो। म्हाका ती तिनूय भुरगीं शिकपा अशें पयलीं ट्राय केल्लो आनी खूब ट्राय केलो तिगां भुरगीं शिकतलीं म्हणून हांगाचें हांवें मागीर तें चिंतलें दसरथ सराक सांगून पळयता खंय भायर घालता जाल्यार। मागीर ती दोगांक घातलें भायर। तो दोगांक घातलें मागीर तो एक तेणी ती 5वीकच सोडलें आनी तो शिकपाकच वचना। ताका खूब ट्राय केलें चल चल म्हटल्यार तो शिकना। मागीर ताका सोडूनच दिलें शिकना जाल्यार कितें कोर्स करतलें म्हणून। मागीर ताका सोडलें। मागीर ती कोविडान तिणें हॉस्टेल बंद जालें थंयच्यान मागीर धाडलें तांकां ही कोरोना जालें म्हणून। मागीर ती दोगांक घरा येयलीं। मागीर थंयच्यान तें हॉस्टेल बंद केलें। मागीर थंयच्यान सांगलें थंय हॉस्टेल ना मागीर तांकां हें करूं नाका म्हणून। मागीर थंयच्यान सारा मॅडम येयली तिका आनी विचारलें हांगाच्यान ताका मातशें भायर काडपा। हांगा आमचीं भुरगीं कितें करता ती गुटखा इमल सोरो अशी पिता तांकां एकेमेका पळोवन ती वचना। ते सगळेच भुरग्यांनी सोडलें। मागीर हाका हांगा दवरून ह्यो शिकचो ना दोनी हेंच्यांनी सोडलें ना ताका तरी फुडें काडचेलें। मागीर तिका सांगलें आनी हाका मातशें भायर घाल म्हणून। मागीर हांगाच्यान तो मडगांव घातलो थंय रावलो 6 म्हयने। 6 म्हयने रावलो परत हांगा चवथेक येयलो आनी मागीर वचत ना जालो। मागीर खूब तापयलो हें तें केलो तरी तो वचत ना। मागीर थंयच्यान काडून हांगा हाडलो हांगाच्यान हांगा घातलो।
कशें दिसता काय म्हणटा बरें दिसता. सो बाकीचे भुरगे तुगेले आसा तांकां आनी शिकयतलो हय ते आनी एकटो उरलो शिकता शिकता कितले गा पुरो 7वी 8वी सो तुमी शिकयतले तांकां शिकयतले तुमी हय शिकयता.